Welcome back. BJP's own MLA Vishnu Wagh is dejected, aggressive and very critical at present and has slammed the Parrikar-led government over MOI issue, legalization of DAOs and other issues. Vishnu Wagh says there is no difference between Parrikar and Digambar Kamath when it comes to solving the MOI crisis. Wagh has advocated modern and improvised DAOs in the state with stadiums and stuff. Wagh has admitted of meeting Sharad Pawar on many occasions, but has cleared that all the meetings were totally non-political. Vishnu Wagh was speaking to us in our weekly Counterpoint. एक स्टेडियम करचो ह्या दिर्या दिर्यो उगड्यार लायता उगड्यार लावपाक कोणा परमिट करचे लोक दिरी पळयतले दिरी पळोवपाक लोक तिकीट काडून येतले अशी दोन स्टेडियमां जर सरकारान उबारत नॉर्थ गोवा आणि साउथ गोवा आमचे लोकूच न्ही टुरिस्ट सुद्धा मोठ्या प्रमाणात तिकीट काढून येतले भितर शरद पवाराक हांव खूबदां मेळटा फाटल्या 5 म्हयन्यांत शरद पवाराक हांव 3 ते 4 वेळ तरी मेळ आसतलो हांव हालीं तांकां फाटीं एकदां पुण्याक गेल्लो तेन्नाय मेळिल्लो कित्याक शरद पवार हे जागतीक मराठी अकादेमीचे संस्थापक अध्यक्ष आहात. As far as the parliamentary elections is concerned, there is still time for it. It depends on see what happens if my party only tells me tomorrow to contest, then what am I to do? Lusophobia games organize करपाक म्हजो नैतीक आणि तात्विक विरोध आहा. लुसोफोनिया होस्ट करपाक म्हजी येना पार्टिसिपेट जावपाक जायना गोंयच्यान किंवा भारताच्या टिमींत आणि सरकारान पयर जाहीर केलें की आमी आमची भुमिका पयलींच्या ती चालू दवरतले. तर जर सरकारची हीच भुमिका आसत जाल्यार आमकांय आमची भुमिका मांडची पडटली. कशी ती मागीर सांगता कृतींतल्यान दिसतली. सरकाराक सल्लो दिवपाचें काम ह्या कमिटीचें आसत जाल्यार मुख्यमंत्र्यांच्याच अध्यक्षतेखाल समिती सरकाराक आनी शिक्षण खात्याक कशी हें दितली सजेशन. MOIचो इश्यू आमी प्रामाणीकपणे लढले आमी प्रामाणीकपणे तो इश्यू हातीन घेतलो पण म्हाका अशें दिसता की हे इश्यूचेर म्हज्या सकट खुबश्या तरणाट्या भुरग्यांची आनी गोंयच्या एका संपूर्ण पिढीची ही फसगत जाल्या. पूण हांव म्हज्या परीन जें कितें आसा तें हांव करतलों हांव तें केल्या शिवाय कसोच रावचो ना की हो इश्यू सोडोवपा खातीर तुवें एक वेवस्था बदल्ली पूण त्या वेवस्थेन जें परिवर्तन करूं जाय आशिल्लें तें मात करून हाडलें ना. Because he has sidelined these issues, these vital issues, and he's been saying now, let's give me, you give me 2 or 3 years to solve it. म्हाका अशें दिसता जेन्ना आमी आंदोलन करताले तेन्ना आमी म्हणटाले हो इश्यू घेतलो केलो क्रिएट म्हणून दिगंबर कामत आतांच्या आतां वचूं जाय. तेन्ना जर दिगंबर कामत आतांच्या आतां वचूं जाय आशिल्लो जाल्यार हाव कॅन वी प्रोलॉंग दीस इश्यू नाव.